नमस्कार, हांव सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया सुक्या सुंगटाची किसमूर। ही हांवें सुकी सुंगटां घेतल्या। सुकी सुंगटां हांवें साफ करून घेतल्या। ही सुंगटां आमकां भाजून घेवपाक जाय। सुंगटां हांवें भाजपाक गॅसार दवरल्या। गॅसाची फ्लेम मिडियम दवरल्या। सुंगटां आमकां बरी भाजून घेवपाक जाय। पळयात, सुंगटां अशी भाजून घेवपाक जाय। सुंगटां भाजून जाली, गॅस हांव बंद करता। ही सुंगटां आमकां मातशी थंड करून घेवपाक जाय। किसमूर करपाक हे हांवें बाउल घेतला। तातूंत हांव बारीक शिनलेलो कांदो घालता। हे हांवें 2 कांदे बारीक शिनून घेतल्या। थोडे मीठ घालता। सुंगटांक मीठ आसता ताका लागून थोडे मीठ घातला। अर्द वाटी सोय घालता। थोडी ओली कोथमीर बारीक कापून घालता। पाव चमचो हळदीची पावडर, अर्धो चमचो मिरचीची पावडर, 2 सोलाचे बारीक कुडके करून घालता। मिक्स करून घेऊया। ही भाजून घेतिल्ली सुंगटां घालूया। पळयात, सुंगटां बरी एकदम कुरकुरीत भाजल्या। अशी कुरकुरीत भाजून घेवपाक जाय। ही भाजलेली सुंगटां घालता। सुंगटां घालून मिक्स करून घेऊया। आणि पळयात, सामकी रुचीक सुंगटांची किसमूर तयार आसा। सामकी रुचीक सुंगटाची किसमूर तुम्ही करात। रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मेळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त राहात। देव बरे करू।